नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यांतलो पोल्ट्री उद्देग नेटान वाडीक लागून तरणाट्यांनी व्हड प्रमाणांत ह्या उद्देगाच्या मळार येवचे आनी ते खातीर राज्य सरकारा कडल्यान तरणाट्यांक फावो ते सहकार्य मेळटले अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. फोंड्यांतल्या एग्रो बाजार प्रकल्पांत गोवा पोल्ट्री फार्मर्स अँड ट्रेडर्स असोसिएशना वरवीं घडोवन हाडिल्ल्या पोल्ट्री वेवसाया संबंदी मार्गदर्शन कार्यावळींत मुखेलमंत्री उलयताले. गोंयांत पोल्ट्री वेवसाय वाडयलो जाल्यार आमकां दुसऱ्या राज्यांचेर आदारून रावचें पडचें ना. तेच प्रमाण कोट्यांनी रुपयांचो वेवसाय आमी जो हेर राज्यांक दितात तो पयसो राज्यांतूच उरतलो आनी कितल्याशाच गोंयकारांक ताचो आदार मेळटलो अशें गरजेवंत तरणाट्यांक सरकार गरज ती सगळी मजत करपाक तयार आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. संघटनेचे अध्यक्ष जयकृष्ण नायक हांणी पोल्ट्री उद्देगा संबंदी म्हायती हे कार्यावळींतल्यान दिली. राज्यभरांतले साबार कुकडी पोसपी तशेंच वेपारी ह्या मार्गदर्शन कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर हांणी केल्लें वक्तव्य अयोग्य आनी अपमानास्पद आसा. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर हांचेर सरकारान कायद्या प्रमाण कारवाय करपाक जाय, मात हेर म्हत्वाच्या प्रस्नां कडेन आडनदर जावची न्हय म्हूण दर एकल्यान शांतिकायेन घडणुकेचो निशेध करपाक जाय अशें आवाहन चर्चींत केलां. कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस संस्थेचे कार्यकारी सचीव फादर मेवरीस फर्नांडीस हांणी हे विशीं पत्रक जारी केलां. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर हांच्या कारवायेची मागणी जनतेन शांतिकायेन करची. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर हांच्या वक्तव्यान क्रिस्तांवूच न्हय जाल्यार हेर धर्माच्या लोकांच्यो लेगीत भावना दुखायल्यात. गोंयांत आयज पर्यावरण नश्ट करपी कार्यावळी सुरू आसात. फुडाराक गोंय राखपा खातीर पर्यावरणाची जतनाय करपाची गरज आसा. राज्या मुखार हेर बरेच प्रस्न आसा. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकरांच्या अटकेच्या मागणेक लागून म्हत्वाच्या प्रस्नां कडेन आडनदर जावपाक जायना हाची जतनाय दर एकल्यान घेवपाक जाय अशें चर्चीन म्हळां. शांतिकायेक पालव दिवपाचो उलोय चर्चीन मारला. गोंय विद्यापिठांत आयज गोवा बिझनेस अध्ययन फांट्या वतीन फोमेंतो व्याख्याना माळे खाला नाम फावंडेशनाचे विश्वस्त तशेंच नामनेचे अभिनेते नाना पाटेकर हांचें व्याख्यान जातले. व्याख्यान आयज सकाळीं 11:30 वरांचेर ब्लॉक बीतल्या रसायनशास्त्राच्या सभाघरांत जातलें. वेवसायिकताय आनी सामाजीक संवेदनशीलताय नाम फावंडेशन केस स्टडी ह्या विशयाचेर अभिनेते नाना पाटेकर आपले विचार व्याख्याना वरवीं मांडटले. ही कार्यावळ सगळ्यां खातीर उक्ती आसा. अभिनेते पाटेकर हांणी सामाजीक बांधिलकाय राखीत 2015 वर्सा नाम फावंडेशनाची सुरवात केल्ली. हे संस्थे वरवीं तांणी महाराष्ट्रांत शेतकारांच्यो जावपी आत्महत्या तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतल्या शेतकारांच्या प्रस्नांचेर उजवाड घालपा खातीर आपले यत्न चालू दवरिल्ले. नाम फावंडेशनाच्या वतीन तांणी शेतकारांक अर्थीक मजतूय व्हड प्रमाणांत केला तशेंच शाश्वत शेती करपा खातीर शेतकारांक उर्बा दिला. संबंदीत व्याख्यानाचो लाव सगळ्यांनी घेवचो अशें विद्यापिठान कळयलां. जम्मू काश्मीरांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या मतदानाची तशेंच हरियाणा विधानसभा वेंचणुकेच्या मतदानाची मतमेजणी फाल्यां म्हळ्यार 8 ऑक्टोबराक जातली. सुरक्षेच्या नदरेंतल्यान तयारी आनी मतमेजणेची तयारी पुराय जाल्या. जानेवारी 2025च्या निमण्या सप्तकांत येवपी जेईई परीक्षेक लागून गोंय शालांत मंडळान आदींच्या वेळापत्रकांत बदल करून 12वेची परीक्षा मुखार धुकल्ल्या. हाका लागून 1 फेब्रुवारी 2025 सावन सुरू जावपी ही परीक्षा 10 फेब्रुवारी 2025 सावन सुरू जातली. 28 फेब्रुवारीक ही परीक्षा सोंपतली. ते प्रमाण परीक्षेच्या वेळापत्रकांतूय बदल केला. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळान हालीं हे संबंदी परिपत्रक जारी केलां. फाटल्या कांय दिसांनी गोंयांत दर्यांत, न्हंयेंत वा हेर उदकाच्या सुवातांचेर कुडी सांपडपाचें प्रमाण वाडलां. गोंयांत जानेवारी ते सप्टेंबर ह्या 9 म्हयन्याच्या काळांत 67 जाणांक बुडून मरण आयलां. तातूंत आत्महत्या केल्ल्या मनशांचोय आस्पाव आसा. ह्या काळांत सगळ्यांत चड 10 घडणुको पणजी आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्यो आसात. उजो पालोवपी दळा कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण वयल्या काळांत उजो पालोवपी दळाक बुडपाच्या घडणुकां विशीं 108 कॉल्स आयिल्ले. तातूंत 67 जाणांक बुडून मरण आयिल्लें जाल्यार 4 जाणांक वाटावपाक येस आयला तशेंच हेर मजगतीं उदकाक पडिल्ल्या 4 जनावरांक वाटावपाक दळाक येस आयला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.